काल एक इंटरव्यू जाली सीएमाची आनी सीएमान अशें म्हणलें की जे मरीन आहा नावशी मरीनाचें तें सारकें इम्पॉर्टंट म्हण गोवाक तरी कित्याक एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलें हें जातलें आनी जायतें उलयलो. तुमी ह्या नावशी मरीना प्रोजेक्टाक ओपोज करता तो तुमचें कशें कितें पळय जो सीएम आसा सीएम जो आमच्या लोकलांक मात बसून पळोवन घेयना हेजो काल जो स्टेटमेंट केला तेजेर सारकें कळटा कित्याक पळोवन घेतालो ना तो येवन पळयतलो आसलो लोकॅलिटीन कितें इश्यूज आसा लोकांक कित्याक विरोध करता. आयज प्रत्येक जो नावशीचो लोक आसा तो कित्याक विरोध करता, काकराचो लोक विरोध कित्याक करता, इन एंड अरावंड सरावंडींग जे फिशरमॅन आसा शिरदोनचे आसा बाकीचे नुस्तेकार आसा हे सगळे विरोध ह्या प्रकरणात कित्याक करता हें आजून पर्यंत सीएमान जावं तेंच्या खंयचोय मिनिस्टर जावं तो एनवायरमेंट मिनिस्टर आसूं जावं तो फिशरीज मिनिस्टर आसूं कोणानूच मात बसून पळोवंक ना. तांकां आयज कितें जाल्लें आसा आयज वयरसून कोण तांकां ऑर्डर सोडटा ती ऑर्डर पालन करपाची हें आयज दिसून येता आनी एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलो हो जो स्टेटमेंट आसा हो कंप्लिटली रॉंग. आनी विधानसभेन बसून तांकां सांगलेलें आसा की एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलो तुमचे कडेन कांयच येना. आनी जेन्ना एक टायमार तेंचो जो एक डिबेट जाल्लो त्या डिबेटान तेंचो जो कगरवालाचो हें आसलो तेंचो रिप्रेझेंटेटीव आसलो त्या रिप्रेझेंटेटिव्हान सांगलें की 250 जॉब क्रिएट जातले. आतां 250 कितें क्रिएट जातले हेजेर कांयच हें ना. कितें जातलें झाडू मारपाचें, कोण लॉन्ड्री करपाचें, बोट धुवपाचे असले काम आनी आमी गोंयकारांची डिग्निटी खंय उरली कांयच ना. म्हणल्यार हेजेर तरी आजून पर्यंत सीएमान कांयच पळयल्लें ना. तो फक्त म्हणटा एम्प्लॉयमेंट जनरेट. आयज तुमी पळया इतल्यो इंडस्ट्री आसा कितलो एम्प्लॉयमेंट जनरेट जालो, कितले गोंयकारांक काम मेळलें, कितले तुमी IPB अंडर कितलेशे जागो दिलो तो आयज आजून पर्यंत आमकां एम्प्लॉयमेंट जनरेट जाल्लें कांयच जाल्लें ना. सो दिशाभूल करपाचो हो प्रयत्न सीएम करता आनी मुखेलमंत्रीन हें करचें न्ही हें हांव मागणी करता. कारण कितें आसा कंटिन्युअसली आमी हेजो विरोध करीत आसा आनी मोर दॅन 5000 फिशरमॅन आसा हें आसा म्हणल्यार ते फिशरमॅनूच न्हू तेंची फॅमिली आसा आनी इकोलॉजी इकोसिस्टम जो आसा तो टोटल हालतलो. समज हो मरिना प्रोजेक्ट ऑलमोस्ट 1 लाख स्क्वेअर मिटरान जर ड्रेजिंग जाली जाल्यार एंटायर इकोलॉजी जी आसा जो आमची जुवारी बेची आसा ती इकोलॉजी हालून काबार जातली आनी नुस्तें जें आसा तें नुस्त्याची ब्रिडींग पासून सिस्टम सगळो कोलॅप्स जातलो. कितल्योश्यो एंडेंजर स्पिसीज आसा तेजो आजून पर्यंत सामको स्टडी केल्लो ना. आयज NIO सारको येदो व्हडलो इन्स्टिट्यूट आसा तेंच्यांनी तेजी इन्स्टिट्यूटान सारको स्टडी करून तेजो रिपोर्ट्स प्रोड्यूस करपाक जाल्लो आनी ह्या मरिनाचो कितें दुरुपयोग आसा कितें हें आसा वायट परिणाम आसा तें दाखोवपाक जाल्लें. मात तें आजून पर्यंत कांयच केल्लें ना. म्हणल्यार सरकाराक मातूय पडलें ना. आनी एक सायडीन जो डबल इंजीन सरकार जो BJPचो आसा तो वयर सांगता की इसी क्लियरन्साची गरज ना म्हणून असो तेंचो हें पॉयंट मांडून तेंच्यान फुडें धुकल्ला. आतां तो स्टेट गव्हर्मेंटा कडेन आसा आनी कालचो जो स्टेटमेंट एक धोकादायक स्टेटमेंट. कारण सीएमान तरी सगळ्यांक लोकल जे आसा तांकां कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाल्लो. ग्रामसभेक तेजो विरोध जाल्लो आसा. ग्रामसभेक विरोध जावन तेंची लेटरां गेल्लीं आसा. हांगा आमचो मिलिटरी जो सेंट्रल इन्स्टिट्यूट आसा जो आर्मी इन्स्टिट्यूट आसा तो इन्स्टिट्यूट आमच्या बांबोलीम कुर्का बांबोलीम एरियेन आसा. GMC सारके इन्स्टिट्यूट आसा. हांगा कितलेशे आमचे बाकीचे फेसिलिटीज जे आसा ते बांबोलीम एरियेन आसा. आनी अशें हितून तुमी समज असलो मरिना प्रोजेक्ट हो सामको धोकादायक आसा. आमी हेजो ऑलरेडी कोर्टान हायकोर्टान बसून आमी अपील केल्ली आसा. हायकोर्टान आमी गेल्ले आसा ऑलरेडी. हांवूय तेजो पेटिशनर आसा आनी हेजी हियरींग आसा ती चालूच आसा. पण एक खंय ना खंय सरकार हो जो आसा जो डबल इंजीन सरकार फोटींग BJPचो सरकार फोटींग हांव परत एकदां सांगता फोटींग सरकार आसा. कित्याक हेज्या पयलू जेन्ना इलेक्शन जावच्या पयलू तेंचो आमदार आसलो तेन्ना तेंच्यांनी अशें सांगलें की हो प्रोजेक्ट आमी स्क्रॅप करतलो. सीएमाचो स्टेटमेंट आमी हें करचें बंद करता म्हणून सांगलें. आनी आतां परत म्हणल्यार जेन्ना इलेक्शन जालें तेन्ना फोटींगपण ही परत चालू जाल्ली आसा. सो हो जो BJP सरकार आसा हो टोटल फोटींग आसा. हे आपणाच्या उतरांचेर रावपाचो ना. नाका जाल्ली भानगडी करीत आसा आनी लोकांचे तरी हांकां मातूय पडलें ना. गोंयकारांचें मातूय पडलें ना. आमचें पोट जें गोंयकारांचें चलता ह्या नुस्तेकार भावांचे आमचे आयज त्या एंटायर स्ट्रेचाक लागून पोट भरता नुस्तें घेवन ते विकूंक वयता बाजारांत तें पडलेलें आयज खंय ना खंय भायलें लॉबिंग हांव परत सांगूंक सोदता भायलें लॉबिंग हाडून हे हांगा गोंय काबार करपाक सोदता, गोंयकारांक काबार करूंक सोदता आनी गोंयची जमिनी सोंपोवपाक सोदता. तर आतां समज तर हो प्रोजेक्ट हाडलो फोर्सान तरी हाडलो जाल्यार तुमची तयारी आहा हें करपाक एजिटेशन? आमची 100% तयारी आसा एजिटेशन करपाक. हेज्या पयलूय आमी एजिटेशन केल्लें आसा. हेज्या फुडें मोटें आंदोलन जातलें आनी मोटें म्हणल्यार हांगाच न्हू गोंयभरांचे नुस्तेकारांक आमी एकटे हाडटले हें आमी पयलूय सांगलेलें आसा. जेन्ना जेन्ना आंदोलन जाता तेन्ना कशें आमी आंदोलन फुडाकार घेवन कसो ह्या सरकाराचेर वार करपाक जाय आमकां निश्चितपणे खबर आसा.
कारण अशें लायटली घेवचें न्हू, कारण लोक आयज सगळे जागृत जाल्ले आसा, लोकांक खबर आसा तुमी कितें करूंक सोदता, कशें गोंय सोंपोवपाक सोदता, आयज तुमी एनवायरमेंट कसो काबार करूंक सोदता, गोंयची जमन्यो कशें काबार करपाक जाता, प्रत्येक जाणांक खबर आसा आनी आमी 100% हें आसा आनी सगळे जे नुस्तेकार भावांक हांव सांगूंक सोदता आमी गोंयभरांतल्या नुस्तेकार भावांनी एकठांय येवपाची गरज आसा। आयज म्हाका नाल्यार फाल्यां तुका म्हटल्यार खंयच्याय गांवांनी हें हाडपाक शकता हे, सो आमी चिंतपाक जाय की गोंय समज राखतले नाल्यार आमी एकठांय रावन गोंय आमी राखूंक जाय।